आज तुझी स्थळां सगळे जमले कडेन आसा तेन्ना तुका उलो मारता खरें म्हळ्यार मारवा आमच्या राखणदाराक मूळ पुरुषाक कुटुंबाई राखणदेवाक श्रीकृष्णाक ऋतुसागराक तशेंच हे तीन मतदारसंघाचे जे 3 वाठाराचे जे देव आसात संगमेश्वर पायक देव धानुगाडी गुरुज मारू येतात सगळे जे कितले त्या 3 वाठाराचे जे देव आसात सिद्धाक वागऱ्याक सगळ्या उलो मारता आज जो या सरकारान हांगा जो लोकां हिता विरोधाक लोकांची भाडे आसा लोकांची देवस्थानां घराणी लोकांची घरदारां बुडोवपाचो जो प्रकल्प हाडपाक हांगसर लोकांच्या माथ्यार लादपाचो जो प्रयत्न केले कडेन आसा त्या प्रकल्पाक हांगसर जावपाक तांकां यश दिवची न्हू आनी आमकां ताकद दिवची हे बंदराक विरोध करून ताका कायम स्वरुपी ताका बंद जावपाचो तो खंयच्याच वाठार खंयच नाका गोंयांत तो खंयच जावचो न्हू हो लोक हिताचो बंदारो तेन्ना आयच्यान तुजी स्थळाक तुजी आशिर्वाद जितले देवाक हांवें आतां उलो म्हाजे कडेन आसा तितल्या देवाच्या आशिर्वादान हे सगळे जमलेले लोक आसा ते आयच्यान धरणी आंदोलनाक बसपाचे आसा जो पर्यंत हो प्रकल्प जो बंदार जावन आसा तो कायमस्वरुपी बंद जायना तो पर्यंत आमी हांगा धरणी आंदोलनाक बसतले तेन्ना जितले लोक हांगसर बसतले तितल्या खंयच्याच लोकांक कोणाकच कसलीच बाधा वायट कितें जे आसा राजकीय हेतून कोणी जर आमकां कितें परिणाम करपाक सोदता ताचो कसलोच परिणाम जायनासतना तांचे आरोग्य तांकां सगळें बरें दिवचें सगळें आमकां तुजो आशिर्वाद आसचो आमकां ताकद दिवचें बळ दिवचें आनी हें जे आमची मागणी तुमचे कडेन मागले कडेन आसा तेका यश दिवचें आनी कितें सांगपाक इतलेच मागणी आसा आनी सदोदीत तुजी नदर ही आमच्या धरणी आंदोलनाक बसणाऱ्या लोकांचेर नदर आसची तुजी राखण आमकां आसा तुजी राखणदारच तूं आनी कायम स्वरुपी आमचेर ही नजर आसल्यान सगळें आरोग्य आयुष दी सगळ्यांक बरें कर आनी कल्याण कर देवा सगळ्याचो एकवट दवर आनी सगळ्यांचो एकवटा आनी हे आमकां फाटबळ दी आनी जे कोण जे हेंची जी दुर्बुद्धी सुटल्या तांकां बरी बुद्धी दी अजूनय तेंनी जाग्यार येवचें आनी तांकां जाग्यार हाडचें तुजी चुडीचो तांकां धग लागचो आनी तुजी काटयेचो बडयेचो तांकां मार बसचो आनी त्या जाग्यार येवचें आनी हे लोकांच्या फाटल्यान रावन तेंचे राजकीय कोण आसात ते हे आमच्या लोकांच्या फाटल्यान रावन आमकां तेणे सहकार्य करचें आमको नाका बंदारो आमको नाका आमको नाका बंदारो आमको नाका आमको नाका बंदारो आमको नाका आमको जाय आमचे गाव आमको जाय आमचे गाव आमको जाय आमचे गाव आसा हेची कल्पना सगळ्या 3 मतदारसंघां लोकां पर्यंत पावले कडेन आसा लोक जागृत जाले कडेन आसा सांगे वाठार धरून तो सावर्डे शिरोडे पर्यंत म्हाका दिसता सबंद जे जुवारी नदी किनारपट्टी लागणारे लोक जे आसा सगळ्या लोकांक तेजी जाणीव जाले कडेन आसा आनी लोक तीव्र विरोध करून तेजेर सामके पोटतिडकीन उठले कडेन आसा तेन्ना हांव म्हाजी एक नम्रायेची आनी कळकळीची विनंती आसा जे 3 मतदारसंघाचे जे आमदार किंवा मिनिस्टर आसा तांकां आनी जी म्युनिसिपालिटीचे जे नगरसेवक चेअरपर्सन तशेंच पंचायतीचे सरपंच पंच आनी ZPचे मेंबर हांकां सगळ्यांक हांव एक कळकळीची नम्राची विनंती करता कित्याक आज सगळे लोक जागे जाल्ले आसा पोटतिडकीन उठलेले कडेन आसा तेन्ना तुमचे कर्तव्य जे लोकांनी आज तुमकां हे निवडून हाडून आज एक सत्तेर बसयले कडेन आसा ते लोकांचो विशय घेवन तुमी आज लोकांच्या फाटी रावन तांकां सहकार करपाची त्यांची ताकद वाडोवपाची तुमची आतां वेळ येले कडेन आसा ते तुमी कर्तव्य तुमचें बजावपाक जाय आनी दुसरें एक सांगूंक सोदतां आज काही कितें तुमी आज
कितें तर आमचे विशय सांगूंक सोदतात. जर आज तुमी हांगा पावनात, जर मिडिया मार्फत तुमी कितें तरी आपलो स्टेटमेंट दिवपाक शकता किंवा सोदता तुमी किंवा केले आसत जाल्यार तो एक बंधाऱ्याचो विशयाचेरच आसचो. राजकीय हेतून तळ्या मळ्याक असली भाशा वापरून तुमी त्याचो कसलोच हेचो राजकीय उल्लेख न करता पूर्ण लोकहिताचो लोकांक जाय तशे शब्द वापरून लोकांच्या हिताचो विचार करूनच तुमी तेजेर स्टेटमेंट दिवचो. जर आमकां दिसलें की जे कोणी राजकीय पंच म्हणत सरपंच कोणी जे राजकीय जे हेजे आतां सभासद आसा प्रतिनिधी आसात तेणी जर आमचे विरुद्ध आमकां हानिकारक आनी लोकांक दिशाभूल करपा सारको जर तुमी तर कितें तर तुमचे तर विचार मांडल्यार लोकांक तर हे प्रयत्न केलो जायत जाल्यार तुमच्या दाराक आमी येवन धरणी घेवन बसतले. आमकां कायदो आनी जे कितें हे आसा कायद्याची प्रतिक्रिया आसा ती आमी हाती घेवपाची आमची इच्छा ना आनी आमी घेवची ना. आमी शांत थंडपणान हो आमचो आंदोलन आमी हे मुखार व्हरपाक सोदतात. त्या खातीर तुमकां रिक्वेस्ट आसा तुमी कोणेच असो स्टेटमेंट दिवचो न्हू. आनी जर तुमी दिले जायत जाल्यार आज जे लोक आज हांगा धरणे आंदोलनाक बसले कडेन आसात ते तुका जबाब दिवपाक शकतात आनी तुमच्या हर एक प्रश्नाची उतरां आमचे कडेन आसात. तुमी म्हणटले तुमी राजकीय हेतून तळ्यामळाक शब्द वापरून तुमी तुमचे स्टेटमेंट काडटले जायत त्याची योग्य ते उत्तर आमी दिवंक शकता आनी आमचे कडेन तें उत्तर आसा. पूण ती परिस्थिती आमचेर हाडची न्हू आनी हाडूंक आमकां ते वेळ दिवचो न्हू. कित्याक आमकां सगळ्यांचें सहकार्य आसा. जावं आमदार म्हणा मिनिस्टर म्हणा ZP म्हणा पंचायत म्हणा कावन्सिलर म्हणा सगळ्यांक. आनी दुसरें सांगूंक सोदता हे 3 मतदारसंघाचे न्हंयचे वाठारांनी जे गांव आसात आनी ते जे पंचायत मेंबर प्रतिनिधीत्व आसा जाल्यार कावन्सिलर कोण जे आसा ZP आसा तेणी आतां जागी जावपाचें आसा. कित्याक आज ते गांव जर पळयले जायत फाल्यां लोक तुमकां वगीर रावपाना तुमकां माफ करपाना. तेन्ना अजुनूय वेळ गेले कडेन ना. तुमी जागे जायात लोकां फाटल्यान रावात इतलेंच तुमकां हांव सांगूंक सोदतां.